जे आमचे रिलीजियस एक्टिविटी करपाक दिनाशिल्ले पळय तो वो पोर्तुगीजाचो जो लीडर आहा पळय वो प्रमोद सावंत कित्याक आज चवथ मनोवपाक मेळना मरे आमकां पोर्तुगीज करतालो तोच तूं करता मरे आनी आज सगळ्यांनी चिंतपाची गरज आहा की वो प्रमोद सावंत जो आहा पळय सरकार आनी गोंयचो सरकार आहा फूल भारतांत वचपाक जाय मोदी आनी अमित शाह कळपाक जाय प्रमोद सावंत जो बीजेपी सरकारांत आसा चीफ मिनिस्टर वो 144 सेक्शन लायिल्ले आसात कित्याक लागून लायला चवथ मनोवपाक दिना चवथीची आरती करपाक मेळपाना आमकां चार चार लोक कितें करतले आयज एकटे बायलेन सांगलें फुगडी सुद्दां घालतली जाल्यार वांगडा सगळीं जाणां येता आनी फुगडी घालता म्हणजे तेन्ना तुमी धरून अरेस्ट करून व्हरतले जाल्यार सेम गजाल करता मरे तुमी पोर्तुगीजांनी केल्लेली ती जाल्यार आज तुमच्या भितर आनी पोर्तुगीजा भितर डिफरन्स कितें आहा ही गजाल सांगपाची गरज आहा तुमकां आनी चीफ मिनिस्टराक एक गजाल सांगूंक सोदता व्हेरी क्लियर अँड कट आमी लास्ट वॉर्निंग दिता एस टी कम्युनिटी हे तर खांडेपाराचे आनी उजगांवचे लोक जर हांगासर जमलेले आसात आमच्या गोंयांत 2.5 लाख पॉप्युलेशन आसा आनी 1,60,000 वोटर आसात तुवें ह्या लोकांक पांय दवरून तेंचे अन्याय करपाक चिंतच्या पयलीं बाकीच्यांची चिंतचे गरज आसा तुज्या साखळे गांवांत गांवांत 6,000 एस टी कम्युनिटी आसात आनी साखळे कॉन्स्टिट्युएंसी सो हांव तुका व्हेरी क्लियर मॅसेज दिवंक सोदतां चवथ तर मनोवपाक हांकां दिना जाल्यार आमी रस्त्यार न्हू आमी कमिशनाच्या दारार पयलीं बसतले बरोबर आमी कमिशनाच्या दारार पयलीं बसतले कित्याक एस टी कमिशन जर तर आमकां न्याय दिवपाक शकलो ना थंय बसतले आनी जरी तर गरज पडली चीफ मिनिस्टराच्या दारान बसतले आनी गरज पडली जाल्यार हायवेचेर सुद्दां न्हिदपाक आमी रेडी आसतले.